अस्नोड्या पळयत जाल्यार सेम गजाल चल्ल्या. अस्नोडचे आख्खे मार्केट डेमोलिश जावपाचे आसले पूण कोणूच येवंक ना. थंयची जी आयज डेप्युटी सरपंच आसा तिका आयज बीजेपीन तिकेट दिला, जी स्वताच्या गांवाक लागून उभी रावंक ना, जी स्वताच्या गांवांतल्या लोकांक आनी शॉपकारांक नोटीसी धाडटाली, हॅरेसमेंट करताली सेक्रेटरीक धरून, भंय घालताली, जी आपल्या गांवांतल्या लोकांक लागून उभी रावंक ना, ती पिरणाच्या शॉपवाल्यांक लागून कित्याक उभी रावतली, ती कोलवाळच्या शॉपवाल्यांक लागून कित्याक रावतली, ती रेवडच्या आनी नादोडच्या शॉपवाल्यांक लागून कित्याक रावतली, ती कोणाक लागून उभी रावपाची ना. ती सगळ्यांची शॉपां घरां देवळां मोडपाक लागून सामकी तयार आसा आनी हे तिणी प्रूव्ह केल्लें आसा अस्नोड्या तेचो रंग दाखोवन. आनी तेच्या पयलीं थंयसर किरण कांदोळकर येयलो आपल्या बायलेक घेवन, झेडपीक घेवन, आनी प्रोटेस्ट करया म्हणपाक लागलो. प्रोटेस्ट करया म्हणपाक लागलो, सगळ्यांक एकठांय केले आनी लिपलो. तेच्या कडेन जालो ना. कित्याक जावना ताका बीजेपीच्या अगेन्स्ट वचपाचें ना, कित्याक तेचे एक स्टेटमेंट आसा की आपूण कोणूय निवडून येयलो जाल्यार आपूण जे कोण जिखतले तेंच्या वांगडा वयतलो. म्हणजे बीजेपी येयल्यार बीजेपी वांगडा वयतलो, काँग्रेस येयल्यार काँग्रेसी वांगडा, कोणा वांगडा वचपाक तो तयार आसता. आनी असलें राजकारण जर आमी करपाक लागले आनी असल्या राजकारण्यांचेर जर आमी विश्वास दवरपाक लागले जाल्यार आमचें भवितव्य आनी आमचें भविश्य आमीच फोंडान घालता. लक्षांत दवरात.